हॅलो यूट्यूब फॅमिली कशी आहे सगळी बरी आहे न्हू आम्ही बरी आहे देव बरो दीस दिवं सगळ्या आणि हेंचो जाली सकाळी 6:30 आणि हांव वचोय हा भायल्या हो मुगे सदांचो टायम उठपाचो मुगे स्कॉल आहा तेदो हांव बेगीन उठोता 6:30 हांव उठोता आनी बारीक कितें रेडी करपा तें तेगे रेडी कोन्न दवरता आनी आतां आनी मातशें वोगतान वयतलो तेका उठावपा आनी मागीर सगळें आमगे जाल म्हणटरी मागीर आमी तेंक इस्कुला पावयतलीं सो आयच्या दिसा कितें आहा तें मागीर आमी तुमकां दाखयताय मुका प्लॅन कितें आहा तो सो स्टे ट्यून टू आवर प्रिंसेस समारा चॅनल बाय बाय Everyone, Kishan to Sogli, I'm Borha. See my hairstyle. It is beautiful. Tell me. I'm already ready to go to school. हॅलो एवरीवन हेचोय सेमो जालें रेडी जालें इस्कुला वचपा आनी चोयल आसा तुमचे तेगे हेअरस्टायल आतां आमी आनी मातशें आमी भायर सरतलीं आनी तें सारकें एक्सायटेड आहा इस्कुला वचपा न्हू रे सेमो यू एक्सायटेड Yeah. Huh? Yeah. Do you miss your friends? Yeah. How much you miss them? Much. So much? Every day? Yes, I love my friends and I love my teachers. Sala, ami oitay magi media. Bye bye. Hi. Wait. Sam, ready? Sam, much close also. Okay. आनी आमी भुरग्यांक पावयलीं इस्कुला आनी आमी पावलीं मारगांव च्या पिवपा आनी हें हूंय तें तुमी चोयाय कॅफे टाटो हें पडा ग्रेस चर्ची फाटल्यान आमी आतां थंय पावलीं टाटो रेस्टॉरंटा आनी च्या पिवपा बसलें मागीर दाखयता तुमकां बोलो मुखार येयलें कितें तें ना रे आनी आमी ऑर्डर केली पुरी वीथ भाजी हांवें म्हाका केली कोरमा भाजी आनी पुरी आनी सान्यान केली पातळ भाजी आनी हो आमगे शिरो आनी ही अद्रक चाय चाव सारकी बेस्ट जाता तेंगेली हांव कितल्यो पिता चाव थिंग गेलो जाल्यार म्हाका लायक सारकें न्हीच आतां आमी येयलीं मारगांवसून घरा शॉपिंग बीन सगळें केलें आनी आतां रोखडी वचपाची सेमू तेंक काडपा आनी पयर न्हू आमकां फेस्ता गेलो आसतना सबस्क्रायबर्स मेळ्ळो आमकां आमगेलीं आनी जाप कोत्तालीं सांगतालीं तुमगे विडियो बरें जाताय बीण म्हूण सांगतालीं एशी कोन्न आमकां सपोर्ट कोराय आनी हूंय मेळ्ळें आमकां जाप कोराय बरें दिसता कळ्ळें तूं मोडटाय न्हू आमकां एशें कोन्न चो जाप कोराय आमकां हें तुमकां एशें कोन्न फेस चोयन ओडक नाय ओके आनी एशी कोन्न आमकां सपोर्ट कोराय आनी तुमकां सोगल्यांक थँक्यू आमकां तुमी जायतो मोग दिताय म्हूण next day. हॅलो यूट्यूब फॅमिली कशी आहे सगळीं देव बरो दीस दिवं सगळ्यांक आनी आयज थर्सडे आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली पिलार नव्यान स्टार्ट जालें आनी हांव चोय सकाळ मिसा वचोन येयला सकाळ 5:30 मिसा गेलोलो आनी हॅपी थर्सडे सगळ्यांक आनी आज सेमोगे इस्कुलां चिल्ड्रन डे सेलिब्रेट कोताय सो तेंगे टिचरीन सांगिल्लें तेंकां कसलें कॅज्युअल घालया मू सो सेमू आतां न्हेसोता आनी ती न्हेसोन येयली म्हणटरी मागीर तुमकां दाखयताय चल मेळटा आनी हें चोय आमगे सेमू रेडी जालें वचपा ना रे बाबा Yes. Happy Children's Day to my friends. आनी चोय तेगे आउटफीट चोय आनी सांगाय कमेंटा सांगाय केश सोद तें सेमू आं
आनी हांव आयज जायते दिसांनी ऑस्कर सुपर मार्केटाक गेलोलें मागीर तेणी बरें जायतें तेंकडे क्रिसमसा डेकोरेशन येयलो हांवें बरें डेकोरेट केलो हांव बरें दिसतालें सारकें तुमी चोयाय लायक जालें जाल्यार येयाय घेवपा म्हाजे ऑड्डाय बीण आहा तेंगेलें We are back. I'm Ailey Burgans Club in Powin. As तेंगेली चिल्ड्रन्स डे सो तेंकां आयज बेगीन दाटोली आनी आयज सगल्या भुरग्यांक विश कोता हॅपी चिल्ड्रन्स डे मे गॉड ब्लेस यू ऑल हॅपी चिल्ड्रन्स डे आमगेल्या सुपुल्या भुरग्यानो देवान तुमचे बरो आशिर्वाद घालचो आनी सदां तुमकां राखची आनी आयज न्हू आमी भुरग्यांक धाकटो असो सरप्रायज केला बिश्टें धाकटेशें डेकोरेशन केलां तें करपा बिजी आसलोली तेका लागून क्लासून येवन रोखडें शूट करूं ना आमी पूण डेकोरेशन करता तेन्ना कांय शूट केलें ना आतां कितें केलां तें तुमकां दाखयताय ओके आनी न्हू तेंकां कांयच खबर ना चोया तेंगे रिएक्शन कितें तें आनी न्हू आतां तेंकां सारी धाडपाक गेलो हांव आतां फोन केल्लो सारिता तेंक आतां धाडे खंय सो बाय 11:30 म्हळ्यार पावतलीं ती मागीर दाखयताय चल बरी गो आं आनी दाखयता म्हायती येयली म्हणटरी बाय बाय Follow me. तेंक सांगलो काय सरप्राईज हा म्हण तेंका कित सरप्राईज वेट ऑल थ्री ऑफ यू गो टुगेदर बंद करे चले go read what is written there okay read and show them wait what is it wait first read Happy Children's Day. okay enter all three of you are together
all like the surprise? Yeah! Okay, very good. Look, you like? Fun? No, yeah, surprise, this decoration, everything you like? Huh? Mr. fell on the cake. Okay. Semo, Putu, see, after this, games will be there outside. You'll play, no? Games? Outside games? Yay! Happy Children's Day! Thank you, Mama. Thank you, Dada, for the beautiful surprise. Thank you, Masi. Thank you, Tutu, for the lovely surprise. Come on now, take the cake. And this is the gift for you, for Semo, and for Kukul. Cake. Which one you want? Kukul, which one you want? I want cake. Happy Children's Day. Happy Children's Day. Happy Children's Day. हाय एवरीवन इथं आता आमगे गेम स्टार्ट करता आणि आमगे ऑडियन्स आहा इंचय दाखव रे ऑडियन्स दाखव आमच्याक cheer करपा येयले. ओके किड्स कम चल असू दे जायला. कम कीप द बॉल एंड कम कुकुल कम गेम एक्सप्लेन करता ओके स्पून अशें घालपाचें ओके अशें करून दवरपा जाय गो चल आनी टच दॅट लायन एंड कम बॅक ओके हय हय यू हॅव टू गो दे रावसी यू हॅव टू गो टच दॅट लायन कम बॅक टू दिस लायन 1 2 3 गो Go, Raja. Come on. come on yay okay Semu chance ha slow turn Semu turn come on don't walk fast now only you are there okay come on come Who's the winner? Semu Game 2. okay now for this game now I will give you ball and I will give you 3 chances you will get to throw all the cups whoever throws all the cups is the winner okay 1 2 3 come on Kukul Such a mark. Cup. Ah. One more chance. one more chance Yes, one more time. one more time Yeah, do begin. come on One. चल उडे कप्स उडे चल Okay, now Semo. घे सेमू It's okay. इचो ही लाईन तुमका चल ही घेईन दिन रे 1 2 3. Ah, yes. व्हेरी गुड आणि 2 उलाय ती 3 उलाय ती सकल उडोवपा जाय Start. Last finish. Take. One more. चेक वन मो एकूल रे एकूल 3 नु एक तेगे घेऊन पुन्हा रे कप्स सोय आणि त्यांचे कप्सांचे मार Game at the हो ओके कम ऑन ना पुतूस टर्न ओके गुड कम ऑन Take it. प्रेशर बोर गायलो गो go behind on the line come on 2 आता तेंगे गेम ड्रॉ जाली आता पुतू आणि सेमू उलय आता हो नेक्स्ट राउंड तेंगेलो कम ऑन आणि हे राउंड होको तेंका दोनू चान्स मेळटले कम ऑन स्टार्ट सेमू पुतू राव पुतू 2 3 very good one more chance take okay 1 2 3 come on okay one more chance no coming in front of the line okay आणि हो तेंगेलो आत लास्ट राउंड एक चान्सा कोण उडयता न्हू तो विनर आता कितू पटाय तितली कोणाय चड उडयता तो विनर ओके ओके सो तुगे कूल हा पुतू तुवें सगळी उडोवपा जाय हाव मीन्स आणि हे आमगेले दोन्ही गेमी विनर जाला सेमू कॉंग्रॅच्युलेशन सेमू Thank you, Mama. and this prize goes to Semu take look there Hey, bud. Why don't we take a break and go get some snacks? आणि
आणि इंच आता आम्ही भायर बसले जेवपाचे सिमू सिमू हाय गो हाय. आणि पुतू हा बितो रे बाबा. Hi YouTube family, we are back. आणि इंच आता आम्ही आत मेळटाय तुमकां आणि आमगेलो व्हिडिओ केस लागला ते तुम्ही कमेंट करून सांगाय ओके. आणि तुमगे कमेंट्स आमकां व्हॅल्युएबल सो प्लीज डू कमेंट. आणि आता आम्ही इंच नेसोन बीन रेडी जाले. My Camilo Dada is taking us for dinner because it's Children's Day. आणि आयज आमगेलो दीस सामको बेस्ट गेलो. भुरग्यांनी जायते एन्जॉय केले आनी आमी त्यो गेम तांकां खेळयले न्हू त्यो तांकां चोयन आमकां आमगेले भुरगेपणा उगडास येयलो. आमी खेळटालीं म्हूण त्यो गेम्स ओके. आनी हो व्हिडिओ आतां आमी हिंगा एंड कोताय. प्लीज कोणें सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार सबस्क्रायब कराय, आमगे चॅनल लायक कराय आनी तुमगे फ्रेंड्स आनी फॅमिली कडेन शेअर कराय. Bye bye. See you in the next vlog. गॉड ब्लेस यू ऑल. God bless you.